like, subscribe and get notified. The swimming pool at the KPM Sports Complex, Borimol, under the Directorate of Sports and Youth Affairs, has turned into a neglected facility due to poor maintenance and lack of staff. With no swimming coaches available, many parents are pulling their children out of training. The site reportedly has only 2 lifeguards and no security personnel, raising safety concerns and highlighting the urgent need for proper management. हांव आसा केप्यां स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ग्राउंडाचेर आनी ह्याच ग्राउंडाचेर आसा डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेराचो हो स्विमींग पूल. आतां तुमकां हो स्विमींग पूल शांत दिसता आनी शांत दिसपाच्या फाटल्यान एक कारण म्हणल्यार हांगा जी भुरगीं पयलीं खंय तरी स्विमींग शिकपाक येतालीं ती आतां येयनात, तशेंच लोकय येयनात. आनी हेजें कारण आसा हांगा जो कोच आसपाक जाय आसलेलो तो कोच ना. आतां हो सिजन आसा, ह्या भुरग्यांक खंय तरी सुटी पडलेली आसा. ही भुरगीं हांगा स्विमींग शिकपाक येतालीं पूण आतां खंय तरी बंद जालें. आतां येतात पूण खंय तरी एडमिशन करपाक मेळना कोचाक लागून. आतां हे स्विमींग पुलाची बी परिस्थिती बी तीच आसा, कारण ही पळोवंक शकतात सगळे जे चॅनल आसात ते सगळे गेल्ले आसात. जे उडी मारपाचें आसा ते खंय तरी हालता, त्या खातीर तेजे उबें रावल्यार वचून खंय तरी पडोंक शकता कोणचे भुरगें. तशेंच उदक सामकें खोदूळ अशें दिसता आनी सगळे जे हे फाटल्याच्यान तुमी ग्लास पळयतात, जनेलां पळयतात, तेचे ग्लास गेल्ले आसात. तशेंच बाकीचे जे सगळे हांगा हे इतलो लाखांनी पयशे खर्च करून हो जो स्विमींग पूल बांदला तेजे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदला तें खंय तरी सगळें इल्लें पेड्ड्यार जायत आसा. आनी मुख्य म्हणल्यार हांगा एक सेक्युरिटी आसपाक जाय, हांगा सेक्युरिटी ना. तशेंच 4 जाण हांगा लायफ सेविंग गार्ड आसपाक जाय, फक्त 2 जाण आसा, एक सकाळचो आनी एक सांजचो येता. हांगा एक रिसेप्शनिस्ट आसा तो म्हणटा आपूण हांगा निवळय करता, रिसेप्शनाचेंय काम करता, बाकीचेंय काम करता, एक 3 जाणांचें काम आपूण एकटो करता. आतां अशी परिस्थिती येयली कित्याक? स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी जे आसा तेंचे कडेन हें सगळें डेव्हलप करपाक तेंचे कडेन पयशे ना काय कितें? आतां ही सगळी बेजीक फॅसिलिटी जी हे लोक जे टॅक्स भरतात तेंचे खातीर दिवपाची, पूण हांगा ही दिल्या खरी पूण ती मेंटेन करपाक खंय तरी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी आसा ती खंय तरी जायना अशें दिसून येता. तेंच्यान इम्पॉसिबल अशें दिसून येता, कारण पळोवंक शकता हें जे स्ट्रक्चर जें आसा हें सारकें पेड्ड्यार जायत आसा. हेजो उपयोग जावपाक जाय आसलेलो. ही जी गांवांतली ह्या केपें सावड्ड्या सांग्या हे सायडीन जे भुरग्यांक खंय तरी बेजीक फॅसिलिटीज ना स्पोर्ट्साच्यो, ही एक खंय तरी स्पोर्ट्साची फॅसिलिटी आसा पूण ती बी खंय तरी आतां इल्ली बंद पडपाचे कागाराचे आसा. सो स्पोर्ट्स मिनिस्टर जे आसात तेणें हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. जाता तितले बेगीन हांगा कोच आनी जो स्टाफ हांगा लागता तो दिवपाची गरज आसा. थोड्या दिसां खातीर, आतां पावस लागीं येयलो पूण थोड्या दिसां खातीर खंय तरी भुरग्यांक हांगा खंय तरी कोच प्रोवायड करून ट्रेनिंग दिवपाची फॅसिलिटी बी खंय तरी उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.